हाऊस एक डॅमेज झालं, तुम्ही इन्स्पेक्शन केलं आहे मॉर्निंग टाइम, किती एक्झॅक्टली तो? आमचो मदल्या वाड्यार पारशा नरेश कलंगुटकर हेचे एन्सिस्ट्रल हाऊस म्हळ्यार ते कंप्लिटली कॉलॅप्स जाले, म्हणजे मातयेचे पारे आसलेले ते फूल कंप्लीट कॉलॅप्स आनी कंप्लीट घरूच डिस्ट्रॉय जालें. म्हणजे कंटिन्यूस पावस पडत आहा आनी ताका लागून ताका हे फेस करचें पडलें. ताका लागून सकाळी फुडें जेन्ना मॅसेज पावली म्हाका तेन्ना सकाळी फुडें ते इन्स्पेक्शनाक थंय गेल्लो आनी ते वार्षिक पद्दतीन गणपती पुजता आनी गेल्या वर्सा गणपती मुद्दाम हांव गेल्लो तेंगेर आनी ती परिस्थिती पळोवन तुमी फोटवार पयले आसतले सगळें घरूच ना जाल्लें. ताका लागून इन्स्पेक्शन आयज सकाळी फुडें केलां आनी आतां इमिजिएटली हांवें सांगलां ते घर रिपेर करून म्हणजे चवथी पयलीं तांकां गणपती पुजपाक प्रोविजन करून दिवचें म्हणून आनी ते प्रमाणे काम फाल्यांच्यान सुरवात जातलें आनी तांकां तें घर बांदून मेळटलें. कितें रिजन आसलो तो घर इतको डॅमेज ना पळय मातयेचे पारे आसले कारणान ते कंटिन्यूस पावस पडलो जाल्यार ते फुगतातूच. म्हणजे आतां आमी फातरांनी बांदतात सो ताका काय ना. पयलींच्या टायमार मातयेचे पारे आसलेले सो ते पोरणे ओल्ड घर तेंचें आनी ताका लागून ते कंप्लीट कॉलॅप्स जावन पडला सगळें. हावजींग बोर्ड ते 30 वर्सां सर्टिफिकेट घेतले. सो एक तालुका कितले घरां म्हटलें ते 50 ते 100 हावजींग बोर्डार कळोन कितें हावजींग बोर्डार घरां जे आहा पळय गोवनचं घर ना तांकां घर मेळटलें एक तालुका अमकें म्हणलें. सो तुमी तेजे चेअरमॅन पळय डिटेल तुमी हे ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर लास्ट असेंब्ली सेशनाक त्यांनी अनाउन्सूय केल्लें की एफोर्डेबल हावजींग करतलो आनी थ्रू CM हावजींग स्कीम म्हणून हे प्रकारे एक स्कीम हे करतले इंट्रोड्यूस करतले आमी. तेतून कशें एफोर्डेबल हावजींग म्हटल्यार जेका आमी आजून क्रायटेरिया बीन कांय फिक्स करूंक ना. प्रत्येक तालुक्यान खंय एक 50 किंवा 100 घरां जी जेका घर ना म्हणजे क्रायटेरिया फिक्स करतले म्हणजे ज्या क्रायटेरिया प्रमाणे तेचे इन्कम कितले आसूंक जाय ते सगळे आमी क्रायटेरिया फिक्स करून मागीर आउट करतले. त्या प्रमाणे ताका घर ना ताका घर मेळप. गोंयकार कोण आसा म्हणजे 30 वर्साच्या पयलीं कोण आहा तेणी ताका घर मेळना रावपाक घर म्हणजे घर अशें आतां पळय म्हटलें ते पारशे घर कोसळ्ळां घर आनी मेळना रावपाक ते प्रमाणे तांकां घरां दितले. सो ट्राय करतले मिनिमम कितें नॉमिनल रेट्सान तांकां ते घर दिवपाक. एरिया कितले बीन कितें ना पळय वेरियस तालुक्यांनी वेरियस एरियाज आसतले. फॉर एग्जाम्पल जर आमकां पेडण्यान जाय पेडण्यान आमकां कितली एरिया जाय ते पयलीं अंडरस्टँड करून घेवंक जाय. बार्देजान खंय करतले ते अंडरस्टँड करूं म्हणजे एरिया वायज डिपेंड जातले कितले आमी युनिट्स तांकां बांदून दितले ते. सो तेचेर काम करप चालू आहा ऑलरेडी सगळो प्रोसेस केल्लो आहा आनी बेगिनात बेगीन ते इम्प्लिमेंटूय जातले म्हणजे नेक्स्ट 6 मंथ्स आमी हे पॉलिसी घेवन येतले. आनी एक विशय म्हणटा पळय फाटली 3.5 वर्सां पळयत जाल्यार जी घरां कलप जाता कितें जाता मांद्रे गांवांत ती कामाची खूब तुमच्या सायडीन मांद्रे गांवांतूच जायना सगळे काय गोंयभर जाता. मांद्रेच म्हणू नाका सगळ्याकूच जाता खंयचे कडेन जाता आनी खंय जावं न्ही खंयचे सगळे म्हणजे घरां पोरणी घरां आहा ती जातात कॉलेज जातली. कित्याक म्हणटा ना कित्याक जाता आतां सगळे डेव्हलपमेंट सारकी करता हें करता तूं इनिशिएटीव फाटीं कित्याक जायनाशिल्लें पळय फाटीं कितें जायनासलें कित्याक करिनासलें तें हांव सांगूं शकना. पूण हे इन्सिडंट घडटाले माझी जबाबदारी एज अ MLA हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की जेन्ना एज अ MLA हांव परफॉर्म करता तेन्ना कोणाच्या फॅमिलीचेर जर कितें त्रास म्हणजे कितें जर तांकां त्रास जाता इश्यूज फेस करचे पडटा ती म्हाजी जबाबदारी ते तांकां फुलफील करप आनी तांकां हेल्प करप. त्या प्रमाणे कोणाचें घर जर हें केलें हांवें हे आयजूच सांगना तुमकां कितलींशीं तशीं घरां आसलीं जाका हेल्प केल्या जेचें घर सारकें नासलें घर बांदून दिलां हे गोश्टी म्हाज्या चालूच आसतात. घरात न्हू बाकीचे इतर गोष्टी चालू आहा जे म्हाज्या मतदारसंघात म्हाज्या मागीर हांव ते म्हाजे वोटर्स किंवा म्हाजे कार्यकर्ते अशें कांय पळयना. म्हणजे पूर्ण मतदारसंघात जेका गरज आहा ते गरजे प्रमाणे हांव तांकां जेन्ना उलो मारता तेन्ना धांवन वयता. तूं करता ते आतां पयलेचे आमदार करिनाशिल्ले तुमकां दिसता की तुमी इतले इनिशिएटीव करता भरपूर घरां आनी हें सगळें डेव्हलपमेंट आपण हेजो पळयना तेजो पळयना सगळें करता अशें पयलें जायनासलें तुमकां जायनासलें की जाता आसलें ते टायमार तुमीच पत्रकार आसले तुमी चड जाणां आसतले. हांवें कोणाचेर कमेंट करप रॉंग. आपल्या कॅपेबिलिटीचेर आपल्या परफॉर्मन्साचेर जेंच्यांनी टायम जेंच्यांनी लोकांक निवडून दिला ते तेंच्यांनी परफॉर्म केल्ले आसा. म्हाजी जबाबदारी आतां म्हाका जबाबदारी दिल्या म्हाका परफॉर्मन्साक 3 वर्सां जालीं आनी 2 वर्सां जालीं परफॉर्मन्स लोक डिसायड करतले कितें. थँक्यू सर.